बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. सगळ्या तुमच्या काळजान तुमी म्हाका सोदता आसतना हांव तुमचे सवें आसलोलो तुमकां मेळटलो. जेरमाया प्रवादीचो बूक 20 आनी 9 स्वर 12 आनी 13 बोड. भोव मोगाचे न्हू, आज सोम्याक आमी सोदया आनी तो आमकां मेळटलो. भोव पयली सक्रामेंतांत ताजें आमी आराधन करया, ताचो अनुभोग आमकां जातलो. गावया आमी तें गीत आराधन आराधन जेजू सोम्या. तुमच्या कंतराच्या बुकांत कंतर नंबर A25 ऑन पेज नंबर 32 A25 पान नंबर 32. सोम्या जेजूक भक्तीपणान आमी भोव पयली सक्रामेंतांत स्वागत करया. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. सर्पोद्वेदारा जेजू आराधन तुका, दैन्यदातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका, शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. बोऱ्या गोवड्या जेजू आराधन तुका, सदा सच्चा जेजू आराधन तुका. मोगाळिष्टा जेजू आराधन तुका, स्वादी भोळ्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया
Alleluia, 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 Alleluia. अर्घां तुका होगळाप तुका छई छई तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया होसाना हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यानो भोपय सक्रामेंतान जेजू खरोच हजर आसा आपल्या देवपणांत आनी आपल्या मनशापणांत. तो म्हज्या लागीं तुज्या लागीं आज उलयता तो जेरमाया प्रवादीच्या बुकांत थंयसर 20 आनी 9 वस्वरान 12व्या 13व्या आनी 14व्या वडीर. प्लीज टेक प्रॉफिट जेरमाय चॅप्टर 29 वर्सेस 12, 13 and 14. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. तुम्ही म्हाका उलो मारता आसतना आनी म्हज्या लागीं मागता आसतना हांव तुमकां खाण दितलो. तुम्ही म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. होय, तुमच्या सगळ्या काळजान तुम्ही म्हाका सोदतना हांव तुमचे सवे आसलोलो तुमकां मेळटलो. उलयता तो सर्वेस्पर, हांव तुमची दशा बदलयतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. समिया जेजू, तूं म्हाका बसयताय, तूं म्हाका उलो मारतना आनी म्हज्या लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. वय समिया जेजू, हांव तुका उलो मारता, तूं म्हाका कान दी. म्हज्या मागण्याक तूं म्हाका कान दी. म्हज्या बोबेक तूं कान दी. म्हज्या आक्लासाक तूं कान दी. म्हज्या कश्टांत, म्हज्या दुखांत, म्हज्या पिडेंत, म्हज्या समस्यांत, म्हज्या निरासपणांत सगळ्यांनी म्हाका सांडटाना, सगळ्यांनी म्हाका पयस करता आसतना, सक्कड म्हाका दुखयता आसतना, सक्कड म्हाका विश्वासघात करता आसतना, म्हजो म्हणलो कोणूच ना म्हणून म्हाका भोगता आसतना समिया जेजू सर्वेस्परा देवा म्हाका कान दी. हांव मागता आसतना तूं म्हाका कान दी. हांव मागता म्हजे मागण्याक तूं फळ दी. म्हजे मागणे तूं स्विकार कर. म्हजी पिडा गूण कर. म्हजे कश्ट हळू कर. काम नातल्या म्हाका बरें काम फावो कर. आर्थीक अडचणी आसल्या म्हाका आर्थीक आशिर्वाद म्हाका दी. सर तराची पिडा शिडा आनी बांदपास अनुभव करतना तुज्या आशिर्वादान म्हाका भरोन वमतोच्या मापान जिवीत फावो कर. शाश्वत शांती म्हाका दी. शाश्वत समाधान म्हाका दी. सगळां बोगसो म्हाका करपा दी. वय तुका हांव सोदता, तूं म्हाका मेळ. हांव तुका सोदता, तूं म्हाका मेळ. तुजो अनुभव म्हाका दी. म्हजी दिशा तूं बदल. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदता. म्हज्या काळजांत हांव तुका सोदता. म्हजी चिंतना आनी म्हजी भोगणां तुका समर्पण दिता. म्हजेर आशिर्वाद घाल. म्हाका म्हजेर आशिर्वाद घाल. म्हाका करपा दी. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. मोगाचें न्हू देव म्हाका तुका म्हणटा तूं म्हाका सोदतलोय आनी हांव तुका मेळटलो. पूण सगळ्या तुज्या काळजान तूं म्हाका सोद. कित्याक मोगाचें आमी समिया सुदीसय थंयसर जेरमाया प्रवादीच्या बुकान 30व्या वस्वरान 17व्या वडीर परतून तो आमकां बसयता. बुक ऑफ जेरमाया चॅप्टर 30 वर्स 17. जेरमाया प्रवादीच्या बुकान अवस्वर 30 वळ 17. हांव तुका परत्यान बरी भलायकी दितलो. म्हज्या उपरांत सांगा. हांव तुमकां परतून बरी भलायकी दितलो आनी तुमचे घाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. हालेलुया. होसाना. मोगाचें सर्वेस्पर नव्यान बरी भलायकी म्हाका तुका दिवंक आशेता. तो आमकां पवित्र आत्मा दिवंक आशेता. आमकां पवित्र आत्म्याचो अभिशेक दिवंक आशेता. तो आमच्या सांगात रावोंक आशेता. आमकां मार्गदर्शन दिवंक आशेता. आमच्या जिवितांत आमकां वाड दिवंक आशेता. आमच्या जिवितांत आमकां सुटका दिवंक आशेता. आमच्या जिवितांत असलें दूख बुजोवन तो आमकां संतोश आनंद दिवंक आशेता. देखून समियाच्या हाजरपणांत चड आनी चड समियाचो अनुभव आमी करया. देखून समिया लागीं उलोवन आमी म्हणया आमी आयल्या हांगा तुका होगळसूंक. आमची काळजां उबारन तुका ना वाडोवंक. तुमच्या कंताराच्या बुकांत कंतार नंबर E50 E50 पेज नंबर 137 137. आमी आयल्या वांगा तुका होगळसूं. काळजां आमची बोबा तुका ना वाडू.
आमी आयल्या हांगा तुका होगळसो काळजां आमची उभार तुका नावाडो आनी आमचो तुझे थंय उबारता काळजांत हांव आमी म्हणटा आबा बापा तूं आमकां दिता सुख आनी संतोष काळजांत हांव आमी म्हणटा मोगाळ बापा आमी आयल्या हांगा सकट म्हणा तुका होगळसो तुका होगळसो काळजां आमची उभारन काळजां आमची उभार तुका ना वाडूंक तुका ना वाडो आनी आमचो तुजे थंय उमाळता तुझे थंय उमाळता काळजांत हांव आमी म्हणटा काळजांत हांव आमी म्हणटा मोगाळ जेजू तूं आमकां दिता सुख आनी संतोष काळजांत हांव आमी म्हणटा मोगाळ जेजू बापा लागीं उलोवया समिया जेजू लागीं आमी उलोवया आनी पवित्र आत्म्या लागीं आमी उलोवया पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमी अनुभव करया पवित्र आत्म्याक आमी म्हणया मोगाळ आत्म्या तुजो मोग आमी करता मोगाळ पवित्र आत्म्या आमी आयल्या हांगा तुका होगळसो काळजां आमची उबार तुका ना वाडो आनी आमचो मोग तुजे थंय उमाळता तुजे थंय उमाळता काळजांत हांव आमी म्हणटा काळजांत हांव आमी म्हणटा पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या तूं आमकां दिताय तूं आमकां दिताय सुख आनी संतोष सुख आनी संतोष काळजांत हांव आमी म्हणटा काळजांत हांव आमी म्हणटा पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या काळजांत हांव आमी म्हणटा आबा बापा आबा बापा काळजांत हांव आमी म्हणटा समिया जेजू काळजांत हांव आमी म्हणटा समिया जेजू काळजांत हांव आमी म्हणटा काळजांत हांव आमी म्हणटा त्रिएक देवा त्रिएक देवा आराधना आमी करया हालेलुया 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 काळजांत हांव देवा लागीं उलया तुमच्या स्वंत उतरांनी यूज युअर ओन वर्ड्स
use your own emotions, use your own words, your own thoughts. God wants your own personal words of praise, of worship, of love, of trust, of confidence in Him. ताजे तें तुमचा भावार्थ उसारा वय स्वामी हांव तुज्या तें भावार्थ व्हरता. तूं सर पदवेदार, तूं सर सत्यवन, तुका सर संगती साथ दी. तुजेरच म्हजी बातयणी, तुजेरच म्हजो विश्वास. अर्घां तुका, होगळाप तुका, छय छय तुका, स्तुती तुका, आराधना तुका, पदवी तुका, महिमा तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भोव मोगाचनो आमी हो नवो हप्तो प्रारंभ करता आज सोमाराच्या दिसा. सकाळींच आमी बोपय सक्रांती आराधन कर चमयाच्या हाजीरपणांत आमी वेळ करशिता. हो हप्तो विशेष हप्तो जावन आसा. चमया जेजूच्या स्वर्गा वाराणाचें फेस्त आमी आचरशिलें. चमी जेजू पुनर्जिवान जालो. तो सर्गार सोडून गेलो. तो सर्गार सोडून गेलो न्हय आमचे तावन पयस सरच्या खातीर, बगार आमच्या सांगाता सदांच रावच्या खातीर. तो वयर सरता आसतना सर्गार आंज बडव्यांनी ताका स्वागत केलो. बापान ताका सिंहासन दिलें. बापाच्या उजव्याक तो बसला. दीस आनी रात आमच्या खातीर विनंती करता म्हणटा पवित्र पुस्तक. तो विनंती करता कित्याक आमच्या खातीर तो खुर्सार मेला. ताच्या खुर्साच्या घायांतय आमी बरी जाल्या. ताच्या मरणांतय आमकां सुडवण मेळ्ळ्या. ताच्या पुनर्जिवानपणांतय आमी भागीदार जावन आसा. ताच्या स्वर्गा वाराणांतय आमकांय सर्गीचें जिवीत आसा. तो म्हजे खातीर तुजे खातीर विनंती करता. आमच्या पातकांचें बक्षणें तो दिता. आमी सदांनीत पातक करता आसतना स्वामी जेजू आपल्या आमोले करीत रक्तान सदांनीत हरये घडये आमकां तो धुवन नितळ करता. आमी आमकांच समयाक समर्पण दिल्ल्या वेळार तो आमचे थंय तो पवित्र आत्मा धाडटा. आनी त्या पवित्र आत्म्यातय तो म्हज्या सांगता आनी तुज्या सांगता तो जियेता. देखून आमी वाचलें तें जेरेमाया प्रवादीच्या बुकांत 20 आनी 9 वस्वरांत 12व्या 13व्या आनी 14व्या बळीर तूं म्हाका सोदता आसतना, तूं म्हाका म्हजे लागीं मागता आसतना हांव तुका कान दितलो आनी तूं म्हाका सोदता आसतना हांव तुका मेळटलो. सगळ्या तुज्या काळजान तूं म्हाका सोदता आसतना हांव तुजें सवें आसलेलो हांव तुका मेळटलो आनी तुज्या जिविताची दशा हांव बदलितलो. गेल्या त्या हप्त्यांत हांगासर कोंकणी रेतीर आसली, वस्तेचे रेतीर. आयतारा सांजेर तावन ब्रेस्तारा पर्यंत. आनी त्या रेतीर वेळार जायतो लोक आसलो. जायत्या गांवांतावन परगांवांतावन विदेशांतावन सयत लोक हांगासर आयिल्लो. फ्रॉम फॉरेन कंट्रीज दे हॅड कम हियर. आनी तांचे पैकी 100 जाणांक दैवीक अनुभव जालो. तांकां बरेंपण लाभलें. तांचे पैकी एकलो म्हाका वैयक्तीक तरान म्हणालो, फादर म्हजें जिवीतच बदललां, म्हज्या जिविताची दशाच बदलल्या. देखून आतुरायेन ताजे लागीं हांव उलोवंक लागलो कितें ताज्या जिवितांत जालें म्हूण. तो म्हणटा तो शिकता आसतना ताका शिकोवंक असो मन जावना. कित्याक घरांत जायते समस्या आसले. आवय बापाय मदें झगडें आसलें. बापूय पियेतलो आनी आवय रागार जावन बापाय कडेन झगडटली. भाव भयणीची समस्या आसले. घरांत दुर्बळकाय आसली, कश्ट आसले. आनी देखून ताणें चिंतलें शिकचेंच नाका म्हूण. ताणें वायट भुरग्यांचो सांगात केलो. शिकप सारकें शिकनासतना इस्काला वेता म्हण इस्काला सयत वचनातलो. आनी असल्या वेळार परिक्षेन फेल जाल्ल्या वेळार त्या इस्कालाची शिश्टांनी ताका आपोवन बरें करून ताका चेडे उलोवन ताका म्हळें खंय तूं दैवी कलो रेत्री मंदिराक वच म्हणून. अशें हायस्कूल शिकचो भुरगो दैवी कलो रेत्री मंदिराक एका रेतीरेक आयलो. कोणी शेजारची येता आसतना शिश्टांनी त्या शेजारच्यांची वळख करून दिली ताका. आनी तो हांगासर आयलो आनी हांगासर ताणें एक रेतेर केली. आनी त्या रेतेर वेळार ताका देवान दैवीक उतर दिलें. किर्तनाचो बूक 20 आनी 7 वस्वर 10 बोर्ड साम 27 वर्स 10. तुजी आवय बापूय तुका सांगती जाल्यार हांव तुका म्हज्या वेंगेंत घेतलो. ही उतरां ताका वर्त्या तरान ताचेर प्रभाव घालूंक लागली. तो म्हणटा तो रडलो, विशेश तरान रडलो. ताच्या जिवितांत आवयचो मोग आशिल्लो मेळोना, बापायचो मोग आशिल्लो मेळोना, भाव भयणीचो मोग आशिल्लो मेळोना. देखून तो जिवितांत मोगा खातीर तो लालयतलो. देखून कोणाय सांगता तो वेतलो. कोंब्या काटा सयत वेतलो. खंय मोंब्या पुजा, मुर्ती पुजा आनी कितें भुताची पुजा आसल्यार वेतलो आनी कोणा सांगता भोंवतलो. आनी तो जाणा देव ताचो मोग करता आनी देव ताच्या जिवितांत आसा. तो म्हणटा किर्तन 9 आनी 1 चवथी वळ साम 91 वर्स 4. सर्वेस्पर देव आपल्या पाक काटा मदा तुका तो आसरो दितलो
आनी त्याच पाकाट्या पदां तो तुका सावळी दितलो आनी तुजें संरक्षण करतलो. आतां हो भाव उलयता आसतना देवाच्या उतरांच उलयता. तो म्हणटा देव म्हजो इतलो मोग करता की सदांच हांव ताज्या पाकाट्या पंदा आसा, ताज्या वेंगेंत आसा, ताज्या गोपांत आसा. हांव विसरालो, परतून परतून देवान म्हाका आपयलें ताज्या पांयां तळा हांव येवना. पूण दैवीक रिती मंदिरांत रेतेरे वेळार देव म्हाका खरेपणी प्रत्यक्ष जालो. ताणें म्हाका दर्शन दिलें, म्हजी सगळीं दुखां पुसून काडलीं आनी म्हाका आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळी. म्हज्या आवय बापायक बोगसूंक, म्हज्या भाव भयणीक बोगसूंक, म्हज्या कुटुंबाक बोगसूंक देवान म्हाका कृपा दिली. तांच्या खातीर हांवें मागलें. हांव ल्हान भुरगो, सड्ड म्हाका उलोवंक येवना जाल्यार हांवें मागलें तांच्या खातीर. आनी ताचे उपरांत म्हाका पवित्र आत्म्याचो अभिशेक मेळ्ळो. फाटीं गेल्या उपरांत हांवें सदांय पयत पुस्तक वाचून सुरू केलो आनी म्हाका विशेश उमेद आयली शिकच्या खातीर. आनी तो म्हणटा बरें करून तो शिकलो. 10व्यांत म्हळ्यार ताजे उपरांत 2 वर्सां उपरांत 10वी आसली तो 8व्या क्लासींत आयिल्लो हांगासर रेतेरीक. 10व्या क्लासींत हाय डिस्टिंक्शनार तो पास जालो आनी पास जाल्या उपरांत PUC बऱ्या तरान शिकलो तो आनी ग्रॅज्युएशन शिकलो. घरांत कितले कश्ट आसले. तो म्हणटा देवानच विविध तरान पयशे ताका वदाकसून दिले. आनी तो म्हणटा गॉड इज जेहोवा जायरा, गॉड द प्रोवायडर. ताचेर पातयेनी दवरल्यान तो कांयच उणें जावंक सोडिना. आनी तो देवाचे उतरां म्हाका उल्लेख करून तो सांगता देव सकट वस्तू वदाकसून दिता न्ही. ही इज द गॉड द प्रोवायडर. आनी ताणें ग्रॅज्युएशन केलें. ग्रॅज्युएशन केल्या उपरांत ताका बरें काम मेळ्ळें बॉम्बेंत आनी ताजे उपरांत ताका परगांव वचूंक साध्य जालें. आतां गाल्फांत तो बऱ्या कामार आसा. मात न्ही थंयसर ताका एक बरी स्त्री ताका मेळ्ळी, सांगातीन चली ताका मेळ्ळी आनी तो काजर जालो. आनी काजर जाल्या उपरांत पत्नीक घेवन तो हांगासर रेतेरीक आयलो. पत्नीक घेवन तो हांगासर रेतेरीक आयला. आनी तो म्हणटा जेन्ना हांवें म्हजें जिवीत देवा समर्पण दिलें, देवान म्हजी दशा बदलेली, म्हजी दिशा, म्हजें डिरेक्शन ऑफ लायफ वॉज चेंज बाय गॉड. म्हाका ताणें रुपांतर केलें, पवित्र आत्म्यान भरलें. आतां हांव आनी म्हजी पत्नी सयत मागण्यांत आमी जिवन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी गो बायलांनी दोगांयनी हांगासर दैवीक रेतेर मंदिरांत डिवायन कपल्स दैवीक काजारीन जोडें जावन तांचें नांव सयत दाखल केलां. आनी ह्या वरवीं आनीकी चड आशिर्वादां बेसांवां तांचेर पडलां. तो म्हणटा पळय भोव मोगाचें न्हू, सोमी जेजू म्हज्या तुज्या जिवितांत तो आसा, तो हजर आसा. ही इज इम्मान्युएल, गॉड विथ अस. देव तुज्या सांगात आसा. कित्याक आसा तुज्या जिवितांत? तो तुका संरक्षण दिवंक आशेता, तुका राखोवंक आशेता, तो तुज्या जिवितांत मार्गदर्शन दिवंक आशेता, तो तुका वाट दाखोवंक आशेता, तुजी जिविताची दिशा बदलूंक आशेता. वांकडे तिंकडे वाटेन गेल्यार परतून सारक्या वाटेन चलोवंक आशेता. तो तुका सस्नीक जिविताच्या वाटेन चलोवंक तो आशेता. तुज्या जिवितांत समृद्धी दिवंक आशेता. तूं एक भुरगो, शिकचो भुरगो, तर तुज्या जिवितांत शिकपांत बरें मार्क्स काडून वर्त मान आनी महिमा तुवें जोडीशें करूंक तो आशेता. तुज्या जिवितांत तरणाट आसाय, तुजी देणी तालेंतां उर्जीत करूंक तुका सर बेसांवां दिवंक तो आशेता. वेळार तुज्या जिवितांत एक भेस जोडूंक, काजर जावंक, एक बरें कुटुंबा जिवीत जिवंक, एक रिलिजियस जावंक, ह्या समाज सेवा करूंक आनी उपरांत वेळार तुजो फुडार आसा कर, तुजें कुटुंबा जिवीत बऱ्या तरान जिवंक, तुज्या समुदायाचें जिवीत कम्युनिटी लायफ बरें करून जिवंक तो तुका आशिर्वाद दिवंक आशेता. विशेश तरान तो तुका पवित्र आत्म्यान भरून भळवंत करूंक आशेता. देखून स्वामी जेजू सर्गार सोडून वयच्या पयलें ताणें ताच्या शिसांक, ताच्या पाटलावदारांक म्हळें, धर्मच्या कृत्यां बूक अवस्वर 1:8, Acts of the Apostles chapter 1:8, पवित्र आत्मा येतच तुमकां बळ मेळटलें. तेन्ना तुमी जेरुसलेमांत प्रारंभ कर, अख्ख्या गलिलियांत, जुदेयांत, संवसाराच्या पंथान पंथ तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. बळ मेळटलें तुमकां. पळय मोगाचें न्हू, स्वामी जेजू आमकां पवित्र आत्मा दिवंक अत्रेकान आसा. कित्याक तो आमकां बळ दिवंक आशेता. आमी साक्ष दिसय जेरुसलेमांत. जेरुसलेम म्हळ्यार देवाचें देवाळ. हांव आनी तूं देवाचें देवाळ जावन आसा. आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या सगळ्या कुडींत पयिल्लें पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जायचो. आनी उपरांत आमच्या भोंवतणी गलिलियांत आनी सगळ्या जुदेयांत आनी संवसाराच्या पंथान पंथ खंयसर गेल्यार आमी सोमयाक साक्ष दिवन मानाचें महिमेचें जिवीत आमी जियेचें. स्वामी जेजू असलें वर्त्या वैभवाचें जिवीत दिवंक तो आशेता. देखून भोव पळय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट केल्या आनी सोमयाक म्हणया, पळय सोमया, हांव तुका सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव सोदतां. तो म्हज्या सांगात आसलो अनुभव त्याच पवित्र आत्म्या ती म्हाका फावो कर. तुवें बसयल्लो तो पवित्र आत्मा म्हाका दी. तुज्या बळान आनी तुज्या सत्तेन म्हाका भर. पेंतेकोस्ताक हांव बरी तयारी करतां. पळय सोमया, म्हणजे तुजो पवित्र आत्मा धाड. पवित्र आत्म्या लागीं मोगाचें न्हू, लाल येवन मागया. तुमच्या कंताराचो बूक उक्तो करियत. D24 ऑन पेज नंबर 102, पान नंबर 102, कंतार नंबर D24. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैवीक आत्म्या, देवून तूं ये.
आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तू ये. कितल्यान तू तान येताय, कितल्यान तू लाल येताय, तितल्या वर्त्या मापान पवित्र आत्मा तुझ्या थंय देवान येतलो. काळीस मुझे तयार आसा, मन है मुझे तयार आसा. काळीचे दार उगते आसा, येण्या तुझ्या राखून आसा. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तू ये. लाल येवन आमी मागया. येवच्या शनिवाराच्या दिसा मेच्या 18 तारखेर 26 वरांचे मागणे आसा. 24 hours प्रेयर्स ऑन May 18. पेंतेकोस्ताच्या दिसा सकाळी 6 वरां पर्यंत May 19 पर्यंत हांगासर मागणे आसा. ते मागणे फळां बरी जावच्याक, चड आनी चड लोकांक पवित्र आत्म्याचे अभिषेक्त जावच्याक, भासांचे देणे हर एकल्यांक लाभच्याक, रुपांतर जावच्याक, परिवर्तन जावच्याक, पवित्र आत्म्यान भरून आपली जिणी समिया जेजूक पुनर्जीवन जेजूक जिवी साक्षी करूंक आमी भक्तीपणी मागया. दैविक रेतीर मंदिराचेर मागया. ह्या हप्त्यांत हांगासर रिलिजियसांचे रेतेर जाता. सर रिलिजियसां बसो, सर ह्या जाका बसो, सर मिशनरी बसो, चड आनी चड तरणाट्यांनी ह्या जाग जावं रिलिजियस जावंक मुखार सराशें देव आपण स्वीकार करचें आमी तांच्या खातीर मागया. आनी कश्टांत संकश्टांत आसल्यार सर ह्या जाका बसत, रिलिजियसां बसत, भक्तीपणी आमी मागया. भग्नानोवी करून तुये चिंतप नोवे करून तुये. काळोख मुजो धांवडाव तुये, जिवीत उजवाडान भरूंक तुये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तू ये. आज जो कोण जनान दिवस आचरून आसात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी आमी तुमकां अभिनंदन आनी देवाचे मिसनार आशिर्वाद आमी मागता. एरिका आल्मेडा चकाला 38th बर्थडे नितेश कोयल्लो मुक्का. फर्स्ट होली कम्युनियन Kathleen Rodriguez Malad West. We congratulate you on your first holy communion day. देवा गर्ग आनी हुकलाब दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विचमिता आनी देवाचे विस्नार कृपा दैविक रितमंदाच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे हांगासर रेतेर केल्ल्याद्वारे अनुभव केल्ली. जॉन डिसोजा आनी कुटुंब बँगलोर, कॅरन डिसोजा बँगलोर, दैविकाच्या मानाक अनिता उडुपी कुटुंबांत जायते आशिर्वाद आनी बेसांव अनुभव केल्ल्या पासत ॲरन आनी जानसी डिकुन्ना बचपे, जायते आशिर्वाद आनी बेसांव मेळिल्ल्या पासत बेनेडिक्टा मचादो मँगलोर, कुडीचे पिडेचे
परीक्षा करता आसतना नॉर्मल रिपोर्ट्स आयिल्ल्या पासून क्लॅटी सिक्वेरा फळणीर पिडा गुण जाल्ल्या पासून कातीची एलर्जी पयस जाल्ल्या पासून गांठी दूख आसली आतां ती नपयस जाल्ल्या पासून सुशेग अनुभव केल्ल्या पासून शांती आनी समाधान मेळ्ळेल्या पासून बोक्सूंक करपा मेळ्ळेल्या पासून रेतीरीक आयिल्ल्या द्वारे आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासून वायटाच्या खोटेपणाच्या दुश्ट पाताळाच्या शक्तींतले संपूर्ण तरान सुटका मेळ्ळेल्या पासून शेजारच्यांची इजा आसली त्या सर दुस्मानाच्या इजा तावन सुटका मेळ्ळेल्या पासून बांय कंट आसतना बरें उदक मेळ्ळेल्या पासून बोरवेल कंट आसतना बरें उदक मेळ्ळेल्या पासून जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासून फ्लॅट नावार जाल्ल्या पासून दिल्ले पयशे तो बिल्डर पाटीन दिवंक तयार नासलो फ्लॅटी दिनातलो हांगासर मागल्या उपरांत फ्लॅट नावार जाला आनी सगळे समस्या इत्यार्थ जाल्ल्या पासून नव्या घराचें उक्तावण बऱ्या तरान जाल्ल्या पासून जुब लेवाचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासून पावस येनासतना काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासून बरी सैरीक जाल्ल्या पासून बरें भुरग्यांचे देणे मेळ्ळेल्या पासून त्या भुरगें वाडटा आसतना भुरग्यां उलयनासतना हांगासर मागल्या उपरांत भुरग्यान उलोवंक सुरू केलां आनी भुरगें नॉर्मल जावन वाडोवंक सुरू केलां देखून ती देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेसू आतां आमी विविध त्या समा पासून मागया मोगाचें न्हू प्रज्वल आपणाच्या पुता पासून मागो उलो दितात प्रविणा मेंडोन्सा गोवा तशेंच वायट सवयाक वळख जाल्ल्या ड्रग्स अडिक्ट जाल्ल्या आनी बेब्द जाल्ल्या आनी वायट सवयाक वळख जाल्ल्या आपल्या पुताच्या परतवणे खातीर आवय बापूय हांगासर मागोंक उलो दितात एक तरणाटे चेडूय वायट सवयाक वळख जाल्ल्या काजो जावंक आयकना आनी वायट संबंद आसात आनी वेळार काजो जावंक आयकून वेळार काजो जावचे खातीर मागोवंक हांगासर उला घरांत त्या गांधाणा भुरग्यांक ते कांय भुरग्यांक केदाळ पिडेस्त आसात आनी गुण जावचे खातीर कॅन्सर पिडा गुण जावचे खातीर बरी सैरीक जावचे खातीर आनी कासारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत कुटुंबांत असले समस्ये इत्यार जावचे खातीर घर बांदूंक सुरू केलां थंयसर अडखळ आसा वय लोन मेळोवंक बँकात हांवन घराच्या जाग्याक सारकी वाट ना ती एक वाट वेळार जावचे पासत आनी बांयकडूंक चिंतलां बोरवेलांत बरें उदक मेळच्या खातीर आनी ह्या सर आनी परिक्षेंत बरें मार्क्स मेळच्या खातीर ह्या सर त्या समा पासत सांगाता मेळोन आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आनी आतां आमी मरण पावल्या समेस मालगाड्या पासून मागया देवादीन फ्रांसीस ऑस्वल्ड डिसोजा उडपी फेलिक्स डिसोजा मुंबय मॅगदलीन फर्नांडीस अंधेरी आयझक आनी सेलेस्टीन मोंतेरो तांडीर भाव ब्रदर बेनेडिक्टा रोजारियो एस जे किन्नी कांबळा सुरलपाडी कोटमा सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता जानसी सिक्वेरा बजपे पियूस पिंटो वालेन्सिया जेसेबेल इस्बेल रोड्रिगस पकाडी पुलकंत्यांत उडास करता आयवी डिसोजा मालाड लिल्ली फेर्नांडीस मालाड आयरीन मिनेजस मालाड सेवेंथ डे मास फॉर रेश्मा कॅस्टेलिनो बेंगलुरू वीक मास फॉर रेश्मा कॅस्टेलिनो बेंगलुरू फिफ्थ डेथ एनिवर्सरी फेबियन डिसोजा कय्यार कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता बेनेडिक्टा माचादो मेर्ला पादाव पुलकंत्यांत उडास करता बेनेडिक्टा माचादो मेर्ला पादाव 12th डेथ एनिवर्सरी जोहान ग्रेटा पिंटो फाळणीर जॉन आनी लीना डिसोजा आयर्लंड मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता एडविन लोबो आयर्लंड शारोन फर्नांडीस आनी लॉयल सिक्वेरा आयर्लंड सस्नास विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बोड तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन दिमये केल्या आनी बपोय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमी काळजांतान आमी मागया आत्म्या पवित्रात्म्या दैवीक आत्म्या देवोन तूं ये आत्म्या पवित्रात्म्या दैवीक आत्म्या देवोन तूं ये आत्म्या पवित्रात्म्या दैवीक आत्म्या देवोन तूं ये संतोष भरीत काळजान आनी मोगा भरीत एकवटान भक्तेन आमी
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. आमच्या समियान जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाच्या नो स्वामी जेजू आईच्या वांजलांत म्हज्या लागीं तुज्या लागीं भोव वैयक्तीक रितीन उलोवन म्हणटा ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट संकश्ट पिडा शिडा अनवरां समाशे आसतलेच पूण तुमी खुशाल बरी जाया कित्याक हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या न्हू स्वामी जेजू म्हणटा ताणें संवसाराचेर जैत वेलां देखून तो मेल्ल्यान तो जिवन जाला आनी तो सर्गार सोडून गेला आनी थंयसर बापाच्या उजव्या बसून आसा. ताणें पवित्र आत्मा धाडला. त्या पवित्र आत्म्यान आमी अभिषिक्त जाल्ल्या वेळार आमकां जिवीचो खरो अर्थ समजतलो. ह्या संवसारांत कश्ट दूख पिडा शिडा अनवरां समाशे हे खंडी जावन आसतलेच ही देवाची मांडवळ आमकां ह्या संवसारांत मोगाच्या न्हू सासणाच्या जिविता योग्य करच्या खातीर देवान दिवच्या ह्या परिक्षेंत आमी उत्तीर्ण जायचे जाल्यार सर घडितांनी आमी खुशाल बरीत आसा जय भावार्थान जियेजय पातयेणेन जियेजय देवाचेर विस्वास दवरिजय. कशें मरी माय आनी 120 जाण भवार्थी वयल्या माळयेर निरंतरी मागण्यार रावले गी आमी मागण्यार रावचे सकाळीं 6 वरांतावन सोनवाराच्या सकाळीं 6 वरांतावन दुसऱ्या दिसा सकाळीं 6 वरां पर्यंत पेंतेकोस्ताचो दीस आयताराचो दीस 19 तारखेर सकाळीं 6 वरां पर्यंत मागण्यांत आमी रावचें. एका दोळा आमकां 26 वरां मागणें करूंक जायना जाल्यार थोडो वेळ तरी हांगासर येवन दैवीक लोरेत्र मंदिरांत मागण्यांत रावचें. म्हाका न्हू हे पेंतेकोस्ताचे 26 वरांचें मागणें फळां बरी जावं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार भोव भक्तीपणी आमी मागया. आमी दोळे तांपया. आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. सबार फावटी कश्ट आकांत समस्या आयिल्ल्या वेळार आमी निराश जाल्या ते देस्पर जाल्या आनी ताचो प्रभाव आमच्या कुडीचेर पडला. आमचो भावार्थ आमी होगडायला या आमचो भावार्थ उणकान घेतला. आमी आमच्या पातकांचे बक्षाणे मागया. समिया जेजू तुवें संवसाराचेर जैत वेलाय आनी तुज्या जैतांत आमकां भागीदार केलाय पूण तुजें जैत आपणावंक आमी फाटीं सरलेल्या पासत तुजें जैत आमी तिरस्कार केल्ल्या पासत आमी बक्षाणे मागता. हांव समिया काकूत कर. समिया जेजू तूं बापा तावन आयिल्लो आनी बापाक तुवें उगडापें केलाय. ती वर्ती स्वता त्या सुवार्थेंत वांजेलांत पवित्र पुस्तकांत आसात ती वाचूंक आमी फाटीं सरलेल्या पासत तुवें दिल्ले संदेश आमी इन्कार केल्ल्या पासत तुज्या संदेशाच्या उजवाडांत आमी जियेनातल्या पासत आमी बक्षाणे मागता. हांव क्रिस्ता काकूत कर. समिया जेजू तूं पुनर्जीवन जालोय. आमी आमच्या पातकां मरता आसतना तूं आमकां नवें पुनर्जीवनपण दिताय. आमची दिशा आमची दशा सुद्दां बदलिताय. आमकां रुपांतर करूं आशेताय पूण तुवें दिल्लें आपोणें सबार फावटी आमी इन्कार केला. संवसारी राटावळींनी संवसारी संगतीच्या आकर्शणांत आमी पडोवन काळोखांत आमी सांसपल्या. आज आमी बक्षाणे मागता. हांव समिया काकूत कर. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. प्रार्थोया. भोव काकूदारा देवा पास्काचो घोट संभ्रमून आमकां मेळ्ळां तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनी वाडोवंक तुज्या आज्ञाच्या मार्गार आमकां थीर करून दवर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. आपोल्लो कोरिंतांत आसतना पावलो वयल्या प्रदेशांनी भोंवून एपेजाक येवन पावलो. हांगा ताका थोडे शीस मेळ्ळे. ताणें तांचे लागीं विचारलें तुमी सतमानले तेन्ना पवित्रोत्म घेतलावे ना पवित्रोत्म आसा म्हणून सयत आमी आयकल्लें ना जाप दिली तांणी. तर कसलें धर्मस्नान तुमी घेतलें तांणी सवाल केलें. जुवांचें स्नान म्हणून तांणी जाप दिली. तवळो पावलान तांकां सांगलें जुवांचें स्नान मनशान पाताक रोडोन जिनी बदल्ल्याचो गुर्तू. आपणा उपरांत येवचो आसलो ताका म्हणजे जेजूक तांणी सतमनी जय म्हणून.
इतलें आयकतच तांणी सोम्या जेजूच्या नांवी पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत पावलान तांचेर आपले हात दवरले तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मो देवलो आनी तांणी परक्या भासांनी उलोवंक आनी प्रवाद करूंक सुरू केलें. ते सक्कडी मेळोवन सुमार 12 जण आसले. उपरांतल्या 3 म्हयन्यांनी पावल सराग सिनागोगाक वेतालो. थंय वादविवाद वा संवाद चलोवन तो देवाच्या राजा विशयांत धैर्यान उलयतालो. देवाचे उतर, देवाचे व्हड उपकार. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गितां गया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. उठ देवा आनी तुज्या वैरीचो देसवाड कर. तुज्या दुस्मनाक तुज्या मुखा वयल्यान धांवडाय. दुरां बरी उबोवन ते मायाक जातात. जसे उजव्या मुखार मेन कोडोवन उदाक जाता तसे देवा मुखार कोटे नाश जातात. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गितां गया. पूण नितीवंत देवाचे सदरे मुखार संतोषतात. आनंदान गितां गायना म्हणून नाचतात उडतात. देवाक गितां गाया, ताच्या नांवाक स्तुती करा. सुरेस्पर ताचे नांव, ताचे मुखार उल्हास करा. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गितां गया. आपल्या पवित्र मंदिरांत रावता तो देव. अनाथाचो बापूय आनी विधवींचो आदार जावन आसा. एकसुऱ्यांक रावंक तो बिडार दिता. कायद्यांक सुटका दिवन सुकेस्त करता. तेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गितां गया. उद्गार. Alleluia, Alleluia, हालेलुया. क्रिस्ता सांगाता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही सोदा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसोवन आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ जेजूच्या शिसांनी जेजू लागीं म्हळें, आतां जाल्यार तूं वापारी नासतना स्पश्ट उलयताय. सक्कड संगती तूं जाणाय. कोणेय तुका सवाल करची गरज ना म्हूण आमकां समजता. देखून तूं देवा थावन आयलाय म्हूण आमी सत मानता. जेजून तांकां जाप दिली, आतां तुमी सत मानतात गी. फुडें येवंक आसच्या येदोळस आयलेल्या त्या काळा विशांत सांगता आयका. तो येतच तुमी समेस्त म्हाका एकसुरो सांडून आपले वाटेन शिंपडोवन वेतेल्यात. तरी पूण बाप म्हजे सवें आसा देखून हांव एकसुरो न्हय. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खन बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. समया जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवन जेजूक थंय अधिक मोगाच्यानो. पेंतेकोस्ताक तयाराय करनासतना आमकां पयल्या वाचपांत वाचूंक मेळटा 2 तरांचे पवित्र स्नान आसात. एक पवित्र स्नान जुवांवचें पवित्र स्नान, ताका आमी उदकाचें पवित्र स्नान म्हणटा. म्हणजे आमच्या जिवितांत आमी पातक रडा जाय आनी जिणी बदली जाय. तेन्ना आमी म्हणटा आमी पवित्र स्नान घेवचें. स्नान घेवचें म्हळ्यार गत आसा आमकां न्हांवचें. आमी न्हाताव आनी नितळ जाता. तेच तरी आमच्या आत्म्याचें नाण एक बरें कुमसार जावचें. एका रेतेरीक वचोन आपणाची पातकांची दूख धरची, खोटेपण सांडचें, काळोखाचें जिवीत सांडचें, देंवसराच्या सैतानाच्या बंदडेकाल आसलें जिवीत तावन सुटका सोडचें आनी बरें जिवीत, पवित्र जिवीत, भाग्यवन जिवीत जियोवचें. तितल्यार मोगाचें न्हू आमी समया जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव केल्ल्या बरी जायना. आमी खरे क्रिस्तांव जाल्ल्या बरी ना.
समिया जेसूचो पाटलाव करचो खरें क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार समिया जेसून म्हळां जो आमच्या वांजेलान तिसऱ्या वसरान तिसऱ्या वडीर तुवें परतून जल्माल्ल्या खरीत सर्गींच्या राज्यांत प्रवेश जावंक तुका जावचो ना. म्हणजे परतून जल्मोवचें म्हळ्यार कितें? परतून जल्मोवचें म्हळ्यार आमी आमच्या संवसारी सैभाक मरचें. कोणाकी उदकांत बुडयल्यार वय तो वयर येता आसतना नव्या जिवान वयर येता. म्हणल्यार बरी जो कोण क्रिस्ता जेसूक वळखता ताणें पातकां मरा जाय. मात न्ही नवी जिणी मात्र जियोंक फुडें सराचें मात न्ही क्रिस्ता सारकी जिणी जियोंक फुडें सरा जाय. संपूर्ण तरान देवाचेर पातयेन विस्वास दवरून सोम्या जेजू थंय पुनर्जिवंत जिवीत जिये जाय. हें पवित्र आत्म्यातय साध्य जाता. अपोलोन त्या कोरिंताच्या सगळ्या प्रांत्यांत सुवार्ता परगट केल्ली पूण जुवांचें पवित्र स्नान पातक रडोवन जिणी बदलून पवित्र स्नाना विशयान ताणें परगट केल्ली. पूण साम पावल तेनेच्यान पावता आसतना ताणें सोम्या जेजू क्रिस्त थंय भावार्थ पातयेनी दोन पवित्र स्नान घेवंक तांकां शिकयलें. जेन्ना ते पवित्र आत्म्याचें पवित्र स्नान घेतलें तेन्ना ते पवित्र आत्म्यान भरोवन तांकां मेळिल्ल्या वाच्या सक्ते प्रमाणे विथ द गिफ्ट ऑफ टंग्स भासांच्या देण्यानी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक सुरू केलें. तशें म्हळ्यार संपूर्ण तरान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शना काल जियेले. पवित्र आत्म्यान तांकां चलोवन व्हेलें. मोगाचें न्हू येवच्या शनिवारा दिसा दैवीक रित्र मंदिरान 24 वरांचे मागणें आसा. पेंतेकोस्ताचें मागणें आसा. मोगाचें न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन आमी मागया. आनी कोणाक येवंक जायना पूण उडासतोरा मोगाचें न्हू आमी पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जावची गरज आसा. भासांच्या देण्यांनी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवची गरज आसा. आमी देवा थंय एक जावची गरज आसा. संपूर्ण तरान नवें जिवीत जिवची गरज आसा. बरें वर्तें वैभवाचें क्रिस्ती जिणी जिवंक आमकां देव फाव करून दी. आमेन. जे बापा हो फळ वावरासो कुर्तामच्या मोगासो खालत्या काळजा वरत्या मोगा तुकाच भेटोसो किरकोळ आमचें जीवन तुका भेटोवन दिता. सेवेच्या स्पिरिता आमकां भरमून मागता. बापा आमकां पाट दैवीक तुजें बेसांव कुरपेन आमकां नेट पालच्याक तुजें मिसां. भावा मणिनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसेच्या आदाबाक सर्वेस्पर म्हणून घे. बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी वपता. आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांत तुवें आमकां फावो केलें तशें सर्गींचो तो उसारच्या प्रास वर्त अपरिमीत संतोश आमकां फावो कर म्हण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोदेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका धिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. जीवन जावन मरणांतलो समी जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपल्या पदवेन सर्गार सोडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र
होवी दळबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्गाही संसार भरला तुझ्या वैभवान पून सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय पून सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त मालकणांचो आमी उडास करया. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूत आनी स्वर काळी तुका मानवले हांव सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फर्नांड मेर्सियसविडीचे ते मारतेर सांत ह्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांचे सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयल्या बरे सर्गींच्या बापा लागीं आमी भक्तीपणान मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्काय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोबर शानात रयतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां हर एकल्यांक वैयक्तीक रितीन कुटुंबांत आनी सेसमारा माया मोगान जियोंक तुजें शांती समाधान फाव कर. जो जियेत आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या पुनर्जिवन जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी बक्षाणें सदांकाल तुमचे सगळे आसो. माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां.
समाधान तुमकां. पीस बी. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ओ आमचो स्वामी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. आमी आदवे आमचे म्हाका फावना पुण्य उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. सोम्यादिकान सर्गीचे पोषणात्मिक जिणयेचे दैवी खिणांत आमकां मोगान येवचे दी सोम्या देणे तुजे. जिवीत सोबूंडो तुमकां हांव दितां. ससनी जिविताक तुमकां हांव आपयतां. घेया खाया अमर जाया. सर्गींचे मनाक हांव धादोसाया. सोम्या दिकान सर्गींचे पोषणात्मिक जिणयेचे दैवी खिणांत आमकां मोगान येवचे दी सोम्या देणे तुजे. काळजांत आयिल्ल्या जेजूचो आमी अनुभव करया. ताज्या लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू तुम भोवपोई सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. हांव तुजेर पाती येतां. म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं राव. ह्या संवसारांत पिडा शिडा कश्ट आनी अनवार आनी सर तरेचे संकश्ट म्हजेर येता आसतना हांवें खुशाल बरीत जावंक हांव भियेनासतना भावार्थान जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी. तुजे थावन म्हाका मेकळो जावंक केदींच सोडिनाका. आमेन. प्रार्थोया. भोव मोगाळा बापा तुज्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काच्या संभ्रमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या खुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलाय आनी पेंतकस्ता वेळार पवित्र आत्म्यान आमकां भरपूर अभिशेक कर आनी आमच्या जिवितांत हर एका जाग्यार आनी हर एकल्याक आमी जिविसाक जावंक आमकां निर्मी तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार भाव भयणी सांगाता अर्गां दिता. उपकार जेजू बावडता. आयला याता म्हजे थंय हांव उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजें जिवीतून जीवनपण तुजे थंय सोम्या हांव संपूर्ण. तूं सोम्या दाखवा हांव तो फाटो दी तुज्या दायजांत एक वांटो. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता. उपकार जेजू